सीएम म्हणा किंवा इतर PWD मिनिस्टर 5-5 कोटी दिसाक घरा घेऊन येतात. कोणाच्या पुस्तकात घेऊन येतात तुम्ही आणि कोणाक पोसपाक लागून घेऊन येता. आम्ही हांगासर लोक रडटा, हांगासर लोक हांगासर आड्डातात, आक्रोश करतात, आपल्या अस्तित्वाक लागून झगडतात, आपल्या हक्कांक लागून झगडतात आणि ही परिस्थिती आज ह्या लोकांनी निर्माण करून दवरलेली आसा. हांव ह्या स्थानार जयसर आमची शांतादुर्गा हांगासर वसलेली आसा. शांतादुर्गाक उलो मारता हांव शांतादुर्गेक की देवी तूं पळय आमकां कशे त्रास करता, आमच्या लोकांचे कशे हाल केल्ले आसा, आमच्या लोकांक हांगा सगळें सोडून रस्त्यार बसचें पडटा आनी आपल्या हक्काक लागून मागणें करचें पडटा. तूं देवी हें पळय आनी हांकां बेगींतल्या बेगीन जर आमचो हो निर्णय आमच्या फेवरान जर जालो ना जाल्यार तुका ठरोवचें पडटलें की गांवचे लोक हे तुजे लोक आसात, गांवचे लोक तुजे कडेन मागणें मारतात. ह्या लोकांक जाग्यार बसोवपाक जाय आनी कायमच्या जाग्यार बसोवपाक जाय, जेणे करून हे परत सरकारान केन्नाच येवपाक जायना आनी लोकविरोधी सरकार हे केन्नाच आसचें न्हू, हें अशें हांव म्हजें मान्य आसा. हांव परत एकदां सांगता, हांव राजेश कळंगूटकर म्हणून ह्या आंदोलनाक म्हाजो पूर्ण पाठिंबो आसतलो. हांव प्रत्येक वेळा आमचे जे मित्र आसात हांगासर आंदोलनान आसा तांकां सद्दां फोन करून विचारतालो की बाबा कशें कितें. तेंचे सद्दां सांगताले की आमी हो आंदोलन राजकीय वळण येवचें न्ही, हो आमचो प्रयत्न आसा आनी ताका लागून हांव तांकां सदींच म्हजो मोरल सपोर्ट आसतालो. पूण ह्या फुडें हांव राजेश कळंगूटकर म्हणून तुमच्या बरोबर सदींच आसतलो. जेन्ना जेन्ना तुमी उलोवंक मारता, जेन्ना जेन्ना हांव हांगा वचपाक जाय हांव हांगासर आसतलो. आनी हें आंदोलन हे लोकांचें आंदोलन आनी लोकांच्या समर्थनांत जावचें आनी जे सरकार आमच्या विरोधान वागता त्याच्या विरोधान आमी उबे रावून हें आंदोलन आमच्या हेतून आनी आमच्यो जमनी, आमचे गांव, आमचे दोंगर हे आमकां मेळचें म्हणून आमी सगळे जाण प्रयत्न करुया. जय हिंद, जय भारत. तुम्ही म्हटलेले की 5-5 कोटी खंय थोडे मंत्री बीन घरा व्हरतात, ते कशें कितें म्हणून तुमी पळयता? कशें आसा खबर आसा की तुमकां खबर आसा आयज प्रत्येक गांवांत गोंयांत पळोवंक गेल्यार आंदोलनां चालू आसा आनी प्रत्येक आंदोलनाचो जर विशय पळोवंक गेलो जाल्यार असोच कितें आसा 39A किंवा 17B असोच कितें तरी विशय आसा. आनी पळोवंक गेले जाल्यार लोकहितांसून एकूय प्रोजेक्ट नासता. आतां आमी आतां लोधाचो जो हो प्रोजेक्ट पळयलो, प्रत्येक गांवांतल्या मनशांचो विरोध आसा ताका, म्हणजे लोकहितान ना हो विशय. जर इल्लिगल गोश्टी करता जाल्यार तुमी त्यो बेश्ट्यो कित्याक करच्यो? मागीर तुमकां कितें तरी भितर फायदो आसतलो. पयशे फायदो आसल्या शिवाय कोण इल्लिगल चुकीच्यो गोश्टी करपाक वचना. सो हेजो अर्थ असो की जो पर्यंत हांकां कितें तरी फायनान्शियल बेनिफीट ना तो पर्यंत ह्यो इल्लिगल गोश्टी जायना. आनी त्या पद्दतीन हें अशें चल्लेलें आसा की हे जे लोक आतां आयज तुमी पळयल्यात सरकारांतले जे मंत्री आनी जे उच्च पदाचेर आसलेले लोक आसा तांचे कडेन आयज तेंची जर संपत्ती पळोवंक वयची न्ही जाल्यार ताका लिमीट ना. आयज आमी गोंय स्वतंत्र जावन 61 गोंय स्वतंत्र जाल्लें आनी तेच्या पर्यंत आतां पर्यंत कितकीशीच सरकारां जाली, कितकेशे मंत्री पळयले, कितकेशे मुख्यमंत्री आमी पळयले. पूण आयच्या ह्या सरकारान फाटल्याच्या 10 वर्सांक जे सरकारां जाल्ले आनी सरकारांचे जे मंत्री जाल्ले आसा तांच्यांनी ज्या पद्दतीन जमनी गोंयांत आनी गोंया भायर घेतलेली आसा, तांच्यांनी ज्या पद्दतीन तांचे कडेन आयज पयसो निर्माण जाल्लो आसा, हो खंयसून वयरसून पडूंक ना. हो अशाच ह्या गैर प्रकारांसून आनी गैर कामांसूनच पयसो जाल्लो आसा. आनी हेका लागून कशें आसा खबर आसा की असल्यो ह्यो गोश्टी, चुकीच्यो गोश्टी ह्यो खूब कालांतरा पर्यंत उरना. देव आसा आनी देव योग्य निर्णय योग्य वेळार घेता. आमी पळयलां आसतलें ह्या फाटलें जर राजकारण कांय वर्सांचें जर पळयलें आनी ज्या लोकांनी चुकीच्यो गोश्टी केल्ल्यो आसात, देवाच्या फुड्यान वचून गाराणें घातलेलें आसा, देवाच्या फुड्यान वचून सांगणें केल्लें आसा, ते लोक आयज खंय आसा? कांय लोक ढगान आसात आनी कांय लोक पड्ड्याच्या मागे आसात. हें आमी सगळ्यांनी पळयल्लें आसा. सो देवा कडेन आनी लोकां कडेन खेळ खेळचो न्ही. योग्य वेळार योग्य गोश्टी घडटल्यो आनी हे लोक जे आसा जे लोकांच्या म्हणजे काळजाचेर बसून म्हणटा तशें सत्तेचो उपभोग घेतात, पयसो जोडटात, तांकां योग्य वेळार योग्य वेळ येयलो की देव तांकां योग्य पद्दतीन शिक्षा दितलोच. सबका साथ सबका विकास असो सरकाराचें धोरण आसा, ते धोरण तुमी कशें पळयता? म्हाका दिसता सबका साथ आनी सबका विकास म्हणटा तो हो फक्त सरकाराचोच साथ आनी सरकाराचोच विकास, सरकारान जे लोक आसा पळय तांचोच विकास. सामान्य लोकांचो अजिबात विकास हितून ना. आयज जर तसो जर विकास आसलेलो हे लोक बाबडे लोक हांगासर येवन बसचे नासलेले. पयर कांय दिसा पयलीं चिंबेलचे लोक 41 दीस थंयसर उपोशण केलें, ते थंय बसचे नासलेले. आयज मिराबागचे लोक तुमकां खबर आसा कितके दीस तेंच्यांनी हें केलें, ते थंय बसचे नासलेले. जर सबका साथ आनी सबका विकास म्हणटा जाल्यार ह्या लोकांचो विकास जावपाक जाय. सरकारान जे लोक आसा, सरकारान मंत्री आसा किंवा जे आमदार आसात किंवा सरकारच्या पक्षाचे जे कार्यकर्ते आहा त्यांचो विकास जालो म्हणून सगळ्यांचो विकास न्ही. कितें मेसेज दिवंक सोदता तुमच्या आमदाराक, हांगासरल्या आमदाराक? आमच्या आमदाराक मेसेज दिवपाक सोदता की तुका जर आमच्या लोकांचें जर पडलेलें आसा जाल्यार बेगींतल्या बेगीन हांगासर येवन आमच्या हे लोकांक तेंच्यांनी मेळचें
तेंचे म्हणणें आयकून घेवचें आनी तेंचें म्हणणें आसा तें सरकारा पर्यंत पावोवपाचें. कारण कशें आसा खबर आसा की जर लोकांनी ठरयल्लें जेका वयर चडलेलो आहा ताका सकयल देंवोवपाक ह्या लोकांच्याच हातीन आसता आनी ते योग्य वेळ तो हे लोक तांकां दाखोवन दितले. तो योग्य निर्णय तेंच्यांनी घेवपाचे आयज वेळ येयल्लो आसा. आता तुमचो डिमांड कितें आसा? डिमांड आसा की हो जो प्रोजेक्ट आसा तो प्रोजेक्ट म्हणटा तो बंद जावपाक जाय, स्क्रॅप जावपाक जाय. कारण हो लोक विरोधी प्रोजेक्ट आसा, लोकांच्या संस्कृतायेच्या विरोधी प्रोजेक्ट आसा आनी इमिजिएटली डिसिजन घेवन हो स्क्रॅप जावपाक जाय. ओके, तुमचें नांव कितें? हांव राजेश कळंगुटकर. पंच